नाव सनीश तिळवे रेवोल्युशनरी गोवन्स तुम्ही पळयता आसतले कचरो पे कसो डंप केल्लो आसा आमी पोंडा आसा ओपोजीट टू सावित्री हॉल आनी हांगा वेस्ट पळय कशी डंप केल्ली आसा नॅशनल हायवे आसा हो आनी डंप पळय कशें केल्लें आसा हांगा फूड सिलरू आसा सो हांगा एक्सिडंटूय जावं शकता कित्याक एक्सिडंट जायत जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आमी तुका दाखयता फुडें पळय कसो स्वच्छ भारत तुम्ही पळयता आसतले आनी हांगा पळय लोक न्हिदता सो हांव मागता रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंटा कडेन मागता की जाता इतले बेगीन क्लीन करचे हेल्था कडेन मागता हेजेर लक्ष मारचें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन मागता हेजेर लक्ष मारचें आनी हांगा मॅनपावर एरेंज करून हें क्लीन करचें म्हणून आनी फाल्यां रेवोल्युशनरी गोवन्साची आझाद मैदानाचेर मिटींग आसा सांजे 5:00 सगळ्यांक मागता सगळे जाण येवचें म्हणून पार्टी डिक्लेरेशन मिटींग आसतली इम्पॉर्टंट मिटींग आसतली सो सगळे गोंयकारांनी क्रांतीन ह्या सहभागी जावचें म्हणून आमकां कोको बील पास करपाक जाय सो फाल्यां डिक्लेरेशन आसतली पार्टी डिक्लेरेशन आनी जेन्ना पार्टी डिक्लेर जातली निवडून येतली आतां कोको बील पास जातलें म्हटलें जातलें थँक्यू दाखोवया तुजो म्हजो पावर आमचो उजो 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 हो उजो गोंयकारांचो एक पोट सगल्याचो कितलो मोलाचो उजो उजो